आम्ही गुगलार पयलें जाल्यार तुमच्या बद्दल खूप मेळ्ळें आमकां बिझनसा बद्दल. म्हणजे तुमकां जर सांग म्हटलें तुमच्या बिझनसा बद्दल तर तुमी कशें डिस्क्रायब करतली? आमचे बिझनस जे आसा पळय ते एक क्रिएटीव फील्ड म्हणूं येता तुमकां, आर्टाचे बिझनस. म्हाजो मिस्टर जो आसा तो आर्टिस्ट आनी तेणें हो बिझनस आपलो स्टार्ट केला. आमकां आतां 21 वर्सां जालीं हो बिझनस स्टार्ट केल्लेल्या. आनी फायन आर्ट्स करून ताणें अजुनिजर्स जे आसा पळय तितून प्रोफेशनल ट्रेनिंग घेतलें पोर्तुगलाक वचून आनी मागीर हांगा येवन ताणें तो बिझनस स्टार्ट केला. आनी आर्टाचें सांगचें म्हटल्यार आमच्या बिझनसाचें सांगचें म्हटल्यार जाल्यार आमी सगळे गोवन जे कल्चर आसा पळय ते आमच्या आर्टा थ्रू प्रमोट करता. फॉर एग्जाम्पल गोंयचे कल्चर, प्रोफेशन्स, फिशर वुमन, पोदेर, मागीर वेंदेर, ताका आमी टॉडी टॅपर म्हणटा. हे जे प्रोफेशन आसा पळय ते थ्रू हीज आर्टवर्क आमी ते आमच्या पेंटिंगा थ्रू आमी असो प्रोडक्ट केला आनी मागीर आमी ते सेल करता. आनी हितून आमचो एक हेतू आसा की आमचे जे गोंयचे आर्ट आसा पळय किंवा गोंयचे कल्चर आसा ते आमच्या आर्टा थ्रू आमी फूल गोवाभर पसरयतली आनी ते तशेंच मेंटेनूय करून दवरतली आनी फुडें ते तशें उरचे म्हणून आमची इच्छा आसा.